ह्या दिसांनी सर लोकांक मेसेजी येवंक लागल्या की बिलां भरा बेगान भरा ना जाल्यार तुमची लायन कट जातली आनी कोणी म्हणटा स्पॅम. एक म्हणजे ही सगळे बोगस मेसेजीस ऑलरेडी सायबर हेतून आमी कंप्लेन केल्या, पोलीस स्टेशनार कंप्लेन केल्या आनी हेचेर इन्क्वायरी आसा. लोकांनी हेचेर चड लक्ष दवरचें न्हय. आमी कोणाचीच कित्याक कितें जी जाणी कोणी डिफॉल्टर स 7-7 म्हयने आसा त्यांच्या वाटेकूच आमचो स्टाफ गेला, कारण तांणी पयशे भरचे अशें आमकां दिसता आनी तेय बी तांकां 3 हप्ते दिल्ले आसा. हाजे शिवाय पावर डिपार्टमेंटान आनी कांय केल्लें ना आनी जे सामके लॉंग डिफॉल्टर आसा तांचेरूच आमी एक्शन घेतलें. सो लोकांनी हेजेर चड महत्व दिवचें न्हू. आमी सांगलें जे चड डिफॉल्टर लॉंग डिफॉल्टर म्हणजे कितें 500 रुपया बील येता आनी 25,000 रुपया बील जालां अशें फाटल्यान आमचे इंजिनियर लोक आसा. ओके. दुसरें म्हणटा तें आतां पावस लागीं येतलो. प्री मॉन्सून वर्क्स केन्ना तुमी करता? ती गेली 3 वर्सां एक्सेप्ट मदलो कोवीड टायम सोडलो जाल्यार आनी 1 वर्स इलेक्शनाचो टायम आमचो आयलो हांव आशिल्ल्या जाल्यार सदांच आमी जें मटेरियल प्रोक्यूर करता तें इन एडवान्स करता. आतां ह्या म्हयन्या आमचे सगळ्यो फायली येतल्यो. सादारण मे 15 पर्यंत आमचे सगळें मटेरियल स्टोरां आसतलें. आतां सुद्दां जवळ जवळ एक्स्ट्रा मटेरियल आमच्या स्टोरांत आसा. आतां जें कितें कमी आसा तें आमचें कालूच बजेट प्रोविजन केल्लें आसा. इंडियन गव्हर्नरा कडेन वतलें. इंडियन पास सादारण 15 तारीख पर्यंत पास जावन येतलें. त्या बरोबर फटाफट आमी सादारण 10 मे पर्यंत सगळें मटेरियल आमी तयारी दवरतले. सो प्री मॉन्सून वर्क त्या मिसर स्टार्ट जातले तुमचें? 100% म्हणून आमचे कडेन लायन हेल्पर बाकीचो स्टाफ जाय तितलो आसा. आनी एक म्हणटा तो अंडरग्रावंड जो केबलिंग तुमी गोंयांत सगळ्याक चालू केला तेका अंडरग्रावंड केबलिंग जालें सगळें जालें पूण ते रस्ते तशेंच सडलेले आसता. सो हेजेर कितें गोश्टी म्हणजे अंडरग्रावंड केबलिंग हें जें काम आमी घेतलां तें खूब मोठें डिसिजन माननीय मुख्यमंत्र्यांनी हांवें घेतलां. कारण ताका इतले पयशे लागता की ते पयशे उबे करपाक जाय आनी त्या खातीर तो प्रयत्न आमी हें कित्याक केलें आमी 1965 ते 71 पर्यंत ह्यो HT आनी LT लायन गांवांनी घातिल्ल्यो. ज्या कडेन प्रॉब्लेम जाला थंय त्यो चेंज केल्या. पूण आज ह्यो सगळ्यो ज्यो कंडक्टर ओपन कंडक्टर आसा ते सगळे ब्रिटल जाल्ले आसा आनी त्या खातीर तातूंतल्यान जो करंट लॅप्स जाता, लॉस जाता हें सगळें आमकां बंद करपाक जाय. आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा. म्हणजे जे 12% आमचो लॉस आशिल्लो तो आमी 8.5%चेर हाडला. आमकां आमचें विजन आसा की गोंयकारांक बरी लायट दिवची आनी तो प्रयत्न आमचो आसा आनी त्या खातीर आमी चडशी 11 kV लायन आसा, हाय टेन्शन लायन HT लायन म्हणटा आमी ती अंडरग्रावंड पयलीं करतले आनी गांवांत जे अर्बनायज आनी म्युनिसिपालिटी एरिया आसा थंय आमी LT करतले. त्या शिवाय गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियान एक डिसिजन घेतला अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट की समुद्र किनारी आनी फॉरेस्ट एरिया ही सगळी HT लायन अंडरग्रावंड करपाची आनी त्या खातीर आमकां फुडल्या काही वर्सांत बरो सपोर्ट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो मेळटलो. आनी त्या शिवाय आमची जी स्टेशन आसात जुनी आनी नवी करपाची आमी चलयल्या पावर स्टेशन ती सगळी आमी अपग्रेडेशन करता, नवी करता आनी ताका लागून ट्रिमंडस चेंजीस इन पावर डिपार्टमेंट फुडें जाता. सदांच पावसाच्या टायमार अशें आसता की तुमचे एम्प्लॉईज वर्करांक बाबा गामबूट मेळ्ळ्या काय मेळोंक ना काय. सो इफ तुमी लास्ट टायमूय तुमी दिल्ले जे कोण अशें कंप्लेन करता तांची नांवां म्हाजे कडेन दिया, तांकां मेळ्ळें की ना हांव चॅक करता आनी ताजेर मागीर भाशण करता. ओके.